नमस्कार, हाँ सरिता, सरिताज गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आज हांव करतां 3 प्रकारची चटणी, व्हाईट चटणी, ग्रीन चटणी आणि रेड चटणी। आम्ही सुरुवात करूया व्हाईट चटणी करपाक। तर त्याच्या खातीर हांवें एक धाकल्या वळ्याची सोय घेतल्या। ही व्हाईट चटणी साधी सोपी सिंपल अशी, लसूण घालिनासतना म्हणजे शिवराक असता त्यांना सुद्धा ती खावपाक मेळटा। तातूंत हांव घालतां 2 हरवे मिरसांगो। मिरसांग वापरता आसतना तुमकां जितले तिखट जाय त्या प्रमाणे मिरसांगेचो वापर करा। थोडेशें हांव आलें घालतां, तातूंत 1/2 इंच। थोडी आमटाण घालतां, आमटाणेच्या जाग्यार तुमकां लिंबाचो रस जाय जाल्यार सुद्दां वापरल्यार जाता। आनी तातूंत घालतां हांव मीठ, तर चवी पुरतें मीठ। आतां हांव तातूंत थोडेशें उदक घालतां। उदक आमकां खूब घालपाक जायना, थोडेशेंच घालपाक जाय। आनी तें वांटून घेता। तर चटणी वाटटा आसतना एकदम बारीक वाटपाची ना, मातशी मोटी दवरपाची। आमची चटणी वाटून तयार। ही पळयात, ही आमची व्हाईट चटणी। आतां ती हांव एक बावलान काडून घेता। तर ही हांवें फोडणी केल्या, तातूंत 1 चमचो तेल, तातूंत थोडोसो हिंग, सासवां थोडीं घातल्या आनी करीपत्ता घालून ही ताजी एक फोडणी आमी घालूया। तर ह्या व्हाईट चटणेंत हांवें लसूण घालूंक ना, ताका लागून हांवें फोडणी घातल्या हाका। आनी फोडणी घातल्या नंतर ही चटणी खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता। आतां आमी सुरवात करुया ग्रीन चटणी करपाक। ग्रीन चटणी करपाक आमकां भरपूर अशी ओली कोथमीर जाय। तर हांगासर हांवें ओली कोथमीर भरपूर अशी घेतल्या। तातूंत हांव घालतां सोय। हांगा हांवें 4 चमचे सोय घेतल्या, 2 हरव्यो मिरसांगो, 2 हांवें घेतल्या लसणीच्यो पाकळ्यो, थोडेशें आलें घेतलां हांवें हांगासर, 1/2 इंच आलें घेतलां, थोडीशी आमटाण। हांगासरी बी तुमी आमटाणीच्या जाग्यार जाय जाल्यार लिंबाचो रस वापरल्यार जाता। आनी हांव तातूंत घालतां चवी पुरतें मीठ। आतां ग्रॅन करून घेवया। चटणी वांटून जाली, बारीक वांटून घेवपाक जाय। आतां ही चटणी हांव बावलान काडून घेता। अशी चटणी जाल्या। ही ग्रीन चटणी अशीच बरी लागता, तुमकां जाय जाल्यार तुमी फोडणीय बी घातल्यार जाता, अशीच खूब रुचीक लागता। आमी सुरवात करुया रेड चटणी करपाक। रेड चटणी करपाक कोथमिरेचो पालो थोडोसो घेवपाचो, एकदम थोडो। हांव घालतां सोय। हांगा हांवें धाकले 1/2 वळ्याची सोय घेतल्या। लसूण मातशी आमकां चड लागतली, तर हांवें हांगासर 6 लसणीच्यो पाकळ्यो घेतल्या, आमटाण घेतल्या। आनी ह्या चटणेक शक्यतो आमटाणच वापरात, लिंबाचो रस घालू नका। तातूंत हांव घालतां 1 चमचो मिरचीची पावडर। मिरचीची पावडर वापरता आसतना तुमकां जितलें तिखट जाय त्या प्रमाणे घालात, चवी पुरतें मीठ। आतां हांव तातूंत थोडें उदक घालतां आनी ताजी फायन पेस्ट करून घेतां। आतां हांगासर रेड चटणी तयार। हाज्या पेक्षा मातसो जर तर कलर डार्क जाय रेड, जाल्यार तुमी काश्मिरी चिली पावडर वापरात, म्हणजे तुमकां कलर डार्क रेड मेळटलो। ही चटणी हांव काडून घेतां। ही पळयात, चटणी तयार आसा, मस्त अशी रुची चटणी। ग्रीन चटणी आनी रेड चटणी, तिनूय चटणी तयार आसा, रेडी आसा। तुमकां आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, तशेंच म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात। परत मेळया अशीच एक रेसिपी घेवन। तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात, देव बरें करूं।